मायमोगो सेवकार हांव जवाहर. सर्वेगायचे हेडलायन्स. पर्यटनाच्या जायरातींचेर मोडटात कोट्यांनी, पूण पणजे जेटीचेर पर्यटकांक ना सेफ्टी. काँग्रेसीन दिले पुरावे. म्हणटा टुरिझम मंत्र्याक धाडात घरा. गाजवाजो करत मये तळ्याचे सोबेतीकरण, पूण टुरिस्टांक जळपूचे पडटा काळखांत. मये लेक जाला अनैतीक गजालींचो स्पॉट. दुरुस्त करू नये फोंडेच्या केटीसी बस स्टँडाची दुर्दशा. अजूनही ना मुळाव्यो सुविधा. टिपिकल सरकारी पद्धतीन केला काम. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. म्हापश्या वचत थंय बेशिस्त आनी बुरशेपण पळोवपाक मेळटा. धुळेरांतय तिजगत. गटारांत तोंडां उक्ती घालून रावल्यात. केन्नाय कोणाचोय बळी वचो येता. गटारांनी बुरशें उदक सांठवल्ल्यान किडे उडटात. पळयात नितिक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट. म्हापसा धुळेरान जो यामाहाचो शोरूम आहा थंय रस्त्या सायडीक जे गटर्स आहा ते सध्या उगडे आसा आणि हे उगडे आशिल्ल्या कारणान आमी आयज पळयतात की ते ओवरफ्लोईंग जाला आणि भितूर किडी निर्माण जाल्ल्यो आसा. खंय तरी जे ऑथॉरिटीज आहा तेंच्यांनी आयज लक्ष दिवपाची गरज आसा. बिकॉज हे जे गटर्स आहा हे बंद आसपाक जाय, तेचेर सिमेंटाच्यो फातरी धापपाक जाय, पण आयज हे आमकां म्हापसा धुळेरान दिश्टी पडना. हे गटर्स जे आसा ओवरफ्लोईंग जाला आणि भितूर किडी निर्माण जाल्ल्यो आसा. आमी आयज पळयतात की वयता थंय वेगवेगळे आजार निर्माण जाल्ले आसा. खंय तरी हे जे गटर्स आहा हे क्लीन जावपाक जाय आणि ज्यो गटर्स हे फातरींनी धापपाक जाय ते धापपाची गरज आसा. हांव धुळेरान हांगा आसा आर.के. प्लाझा कडेन आनी यमा शोरूमा कडेन. आतां हांव तुमकां इतकेंच सांगूंक चित्ता, आतां हांगा पळयात हे रोडाचे वायंडिंगाचे काही वर्सां पयलीं एप्रुवल मेळ्ळें रोड वायंडिंग करूंक जाय म्हणून, आनी जालें. जावंक ना म्हणना खूब वर्सांचे मागीर जालें रोड वायंडिंग. खंय जालें? म्हापसा म्युनिसिपालिटी बरें स्टार्ट करून धुळेर ग्राउंड पर्यंत जालें. तेजे मागीर फुडें कितेंच इंटिमेट जावंकूच ना तेंचे. ना म्युनिसिपालिटी जाला, ना PWD जाला, ना हांगातल्या सरकाराचे जाला. प्रॉब्लेम कितें आसा? हे आसा NH रोड, धुळेरांतलो खूब पोरनो रोड. आनी हांगा तुमी सायडीक पळयात, हांगा गटर पळय कंप्लीट ओपन आहा. गटराचे ना. गटराचे कितें जायना कामां. ऑपोजीट रोडान झाडां कातरला, ते सगळे झाडां रोडानूच आसा. आतां हांव म्हणटा की तांकां परमिशन दिला झाडां कातरपाक. म्हणजे झाडां कातरून रोडान घालपाक परमिशन दिवंक ना न्हू कोणाकूच. ते झाडां काडूंक जाय आसले. आतां फाल्यां कितेंय उजो बीन रागत, कोणी सिगरेट उडयले, कितें अपघात जावंक जाता, कोणाची कितें अपघात जावंक जाता ते. आनी हे रोड वायंडिंग जावंक ना म्हणून कोणाचे एक्सिडंटूय जावंक जाता, कित्याक रोड पावना. तुमी आतां फुडल्यानूय पळयात, हांगा कशें 2 गाडयांचे वयर सुटना. हांव सरकाराक विनंती करता जाता तितके पयलीं हेजे एक्शन घेवपाचें. कित्याक सगळ्यांक नोटीस दिल्ले, हांगा सगळ्या घरांक नोटीस दिल्ले की रोड वायंडिंग जातले, तेंचे थोड्या प्रॉपर्टी वयतले म्हणून. कोण ऑब्जेक्शन घेवंक ना. आनी हांव नको हे काम कित्याक थांबयलें म्हणून, कित्याक स्टॉप जालें म्हणून. आतां हांव रिक्वेस्ट करता आमचे CM बापाक, हांगातल्या आमदाराक, कावन्सिलराक. हांव म्हणटा की अपघात बीन कितें जावचे पयलीं हेजे वयर एक्शन घेवचें आनी जाता तितके बेगीन हेजें काम जावंक जाय. इतकेच म्हाजी विनंती आसा आनी रिक्वेस्ट आसा. गोवा 365 खातीर नितिक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आणि सानिका नागवेकर. नगरपालिकेतल्यो शेकड्यांनी फायली मडगांवचो आमदार दिगंबर कामतीच्या कर्मचाऱ्यांनी बेकायदेशीरपणान बॅगेत भरून व्हेल्यात. काँग्रेस फुडारी आणि शेडो कावन्सिल फॉर मडगांवचो निमंत्रक सावियो कुतिनोन आरोप केला. फायली घरा व्हरपाक मेळटात जाल्यार ही प्रथा कायदेशीर करात, अशें तेचें म्हणणें. फायलींचे व्हिडिओ फुटेज दाखयतना सावियोन सांगले, प्रक्रिया पुराय जाय मेरेन सगळ्या अर्जदारांक तांचे अर्ज आणि फायली वांगडा व्हरपाक दिवच्यो. प्रवेश नोंदीत 192 फायली सादर जाल्यात. आता फकत 100 फायली पालिकेंत आसात. उरिल्ल्यो फायली खंय गायब जाल्यो. फायली भायर व्हरपाक कशी परवानगी दिली हे मुखेल अधिकाऱ्यान स्पष्ट करचे, अशें ताणें म्हटलां. एक डिमांड करपाक गव्हर्मेंटा कडेन आनी अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर कडेन की कायदे थोडो बदल करचो. जे एप्लिकंट्स आसात, जे कोण एप्लिकेशन घालतात म्युनिसिपालिटीक,
जाल्यार ते एप्लिकेशन सपोज तो डिलिंग हेड ना, तो कन्सर्न स्टाफ ना, जाल्यार ते एप्लिकेशन तेणी घर घेवन वचपाचें. कित्याक एवरी टायम जेन्ना तो एप्लिकंट म्युन्सिपालिटी येता जाल्यार तेगेल फायल तेगेल एप्लिकेशन सोदपा पडटा. आनी हो डिमांड घालपाक कारण म्हणल्यार कित्याक हे भाशेन चलता म्युन्सिपालिटीन. आमचे कडेन एविडन्स आहा जंय पोरक्यान घालून 1 आनी 2 100 फायल्यो 100 माज फायली घेवन येता एक कोण तरी, आनी त्या टेबलार वयता, त्या इंजिनियरा बरोबर वयता, सायन घेता, परतून पोतयेन घालता, घर वता. दुसरे इंजिनियरा बरोबर वयता, सायन मारता, परतून घेवन घर वयता. सो हो कसलो कायदो? इनफॅक्ट आमी डिमांड करता की हाचेर इन्क्वायरी जावची म्हण. हे फायल्यो लोकांनी घर कशें वचपाक शकता. आनी ते जाल्यार तो एप्लिकंट न्ही, ही नॉट इवन एप्लिकंट, ही मे बी समबडीज PA, कोणाचो PA जायत तो आमदाराचो PA, आमकां लागना ते. पूण 100 फायल्यो म्युन्सिपालिटीच्या ऑफिसा भायर वचपाक कोणे रायट दिला? हेजेर आमकां पयलीं आन्सर जाय चीफ ऑफिसरा कडेन. आनी दुसरें म्हणल्यार हे जेन्ना हे भाशेन फायल मिसींग जेन्ना जाता त्या टायमार मागीर सांगता की पुलीस कंप्लेन करपाक, हे करपाक, ते करपाक. जेन्ना तुमी हे भाशेन फायलच घर व्हरपाक दिता पोत्यान घालून, जाल्यार मागीर दुसऱ्याचेर आमकां गुन्यांव करपाक जाय तुमकां. घरांचो असेसमेंट जावपाचो आसा, ते खातीर 192 एप्लिकेशन आयल्यात खंय, पूण ती एकाच वाठारांतल्यान, पुराय मडगांवांतल्यान कित्याक आयली ना अशें विचारतना घरांच्या असेसमेंटाक वेगवेगळे कायदे कशे लायतात अशें ताणें विचारलें. 2018 साकून जो टॅक्स लायबल आसा तो तांणी फारीक करपाक जाय. पूण हांगा ह्या 192 फायलीचेर आमकां जें कळून येता, जेन्ना एक इंजिनियर हो सगळो कॅल्क्युलेट करून घालपाक सोदता तेन्ना ते चीफ ऑफिसर आपूण तापयता. कोणाच्या तरी इन्स्ट्रक्शना अंडर इंजिनियराक तापयता, ना हे भाशेन जायना, एकूच वर्साची घाल म्हणटा का. तुमी आख्या जगाक दाखोवपाक सोदता, तुमी असेसमेंट करता टू गेट रेव्हेन्यू, जाल्यार हो लॉस ऑफ रेव्हेन्यू कित्याक? नेली 8 वर्सांचो 8 इयर्साचो तुमी वेव करपाक सोदता. आनी दुसरे जे कोण एप्लिकेशन घालतात फॉर असेसमेंट तांकां तुमी हो कायदो लायता. 2 कायदे कित्याक? हो कोणा फावर करपाक सोदता तुमी? हे कोणा दोळ्या पान लावपाक सोदता तुमी? रेव्हेन्यू कलेक्शना लावन करता पूण. सो आमी डिमांड करता पळय सद्या हे सारकें आहा तें इम्प्लिमेंट जावचो. इट शूड बी इम्प्लिमेंटेड एज पर द गायडलायन्स ऑफ द गव्हर्मेंट. मडगांवचो आमदार सांग पण हांव सांगता, मडगांवचो आमदार सांग पण कितें करपाक शकता तुमी? लॉस ऑफ रेव्हेन्यू आमी वॉर्न करता चीफ ऑफिसर. इट्स क्लियर कट वॉर्निंग वी आर गिविंग टू द मडगांव म्युनिसिपल काउन्सिल चीफ ऑफिसर गौरी सांगवलकर. नाव काडटा की एनी फॉर्म ऑफ लॉस ऑफ रेव्हेन्यू टू द काउन्सिल he will be held responsible and we will ensure that the recovery will be done from this. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, जवाहर बर्वे आणि सानिका नागवेकर. घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. पर्यटन खातें विविध प्रकल्प वाजयत गाजयत करता, पण उपरांत त्या टुरिस्ट स्पॉटांचे आनी कसले तरी स्पॉट जाल्ले दिश्टी पडटात. पर्यटन खातें मागीर मान वळोवन फाटीं पळयना. महेशच्या फामाद तळ्यार ह्या सगळ्यांचो सद्य अणभव येता. पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट. आमी आतां जे उबे आसात ते मयम लेक, एक व्हडलोसो ट्युरिस्ट स्पॉट, फेमस पयलींसून हो आसा आनी सद्या तेजे फाटल्या 2 वर्सां पयलीं हांगासर इनॉग्रेशन जाल्लें. आनी ही जी फाटल्यान म्हाका दिसता तो काळोख, ही पार्किंग प्लेस हांगातली. हांगा फुडें शॉपाय आसा, पूण आतां सद्या अशी परिस्थिती जाल्या की हांगासर जे पार्किंग एरिया आसा थंयसर खुबशे अनैतीक प्रकार हांगा घडटना दिसतात. आनी तशी म्हायती जे थळावे लोक हांगा आसा, जी लोक शॉपां आसा तेंच्यांनी म्हटलां की हांगासर खुबश्यो रातच्यो गाडयो येतात आनी अशे प्रकार हांगा घडपाक जायना. कित्याक तर हांगा एक ट्युरिस्ट स्पॉट, फाल्यां जर हांगा कितें व्हडलो प्रकार घडलो जाल्यार ह्या ट्युरिस्ट स्पॉटाचें नांवूय खराब जावपाची शक्यता आसा. तर तशेंच हेंच्या आतां एक म्हायती दिल्याक तेंच्यांनी सांगलें की हांगा ज्यो लायटी आहा त्यो बऱ्यो आसा, पेट्टात, पूण हांगासर ज्यो पेटयनात त्यो कित्याक पेटयना त्यो खबर ना, पूण त्यो काळोख आसल्या कारणान हांगासर जे खुबशे कोण येतात तेंच्यांनी म्हटलां की बाटल्यो हांगा दिसता ते रातचे हांगासर उडयता अशें आमकां दिसता. कित्याक काळोख आसल्या कारणान हांगासर जे घडटा ते काळोख आसा म्हणून घडटा. पूण सद्या लायटी ज्यो बऱ्यो आसा त्यो कितें पेटोवपाक जाय, तेतून हांगातली जी सोबीतकाय आसा ती बी दिसतली. पूण आतां कशें आसा, हांगा ज्यो लायटी खातीर तेंच्यांनी पंचायतीन लेटर दिल्लें अशें म्हणटात ते, पूण ताचेर अजून पर्यंत कांयच कारवाय जावंक ना. एक मयम लेक हे फेमस
पूण अशे ट्युरिस्ट स्पॉट आसा पूण रातच्यो हांगा लायटी पेटपाक जाय आनी जे पार्किंग प्लेस आसा थंयसर कितें घडटा तें कमी जावपाक जाय अशें लोकांनी मागणी केल्या. मयम लेक आसा हांगसर ही पार्किंग एरिया आसा ट्युरिस्ट स्पॉट आनी हांगसर भरपूर अशे प्रकार घडटा अशें म्हाजे नजरेक दिसता. मेन म्हणजे हांगसर काळोख आसा एकदम. स्टार्टींग जेन्ना हांगा मयम लेक चालू केल्ले तेन्ना बरो फोकस घातलेलो आनी बऱ्यो लायटी आसलेल्यो तेन्ना हांगसर लोकूय बरे येताले आनी मातशें कितें तरी दिसतालें आमकां. आतां कितें केलां हांगसर ह्या जर 6 म्हयन्यांक पळयत जाल्यार सामकें काळोख आसा हांगसर. 7 जाली काय काळोख पडटा आनी हांगसर खंयसून येवन लोक हांगसर नाका तसले हे करता. हांगसर एक म्हणजे बाटल्यो आसता भरपूर फोडलेल्यो हांगसर आनी रातचे पळयत थंय वचा सारकें ना कोणेनूच हे एरियेक भितर. हांवें ग्रामसभेक हो प्रश्न मांडलो. ग्रामसभा जावन म्हाका दिसता आतां 2 म्हयने जाले हेजेर आजून कांयच कोणेच कितें एक्शन घेतलेली ना. तेन्ना म्हाका अशें म्हणपाचें आसा की हो जो काळोख आसा ह्या काळखान हांगसर नाका ते प्रकार घडटा आनी आमी हांगसर लागीं आसल्या कारणान आमचे ते नजरेक दिसता आनी आमी खंय तरी काम करता तेन्ना हे असले प्रकार म्हाजे तरी गांवांत अशें घडपाक जायना. खंय आमी वेव्हार करता पळय थंय हांगसर साफ सफाई पासून करपाक 8-8 दिसांनी येता पण डेली हांगसर ह्यो बाटल्यो फोडलेल्यो आसतात. तेन्ना हेजेर मातशें कोणें सगळ्यांनी आमचे जे कोण लिडर्स आसा तेंच्यांनी हेजेर लक्ष घालून हे मातशें जें कितें चल्लां हांगसर पळय तें मातशें बंद करचें. आनी ह्यो लायटी बऱ्यो आसा काय गेल्या बी त्यो? लायटी सगळ्यो बऱ्यो आसा. हांवें कितें केलें तरी पण जेन्ना कस्टमर येता कोण येता पळय तेन्ना गेलें हांव आनी कावंटराचेर वचून बसून ते पळय चेडूं एक आसता ताका विचारलें बाय हांगा लायटी पळय जेन्ना म्हाजे नदरेक हांगा प्रकार कसले तरी दिसले रातचे ताका विचारलें की हांगा ह्यो लायटी कित्याक तुमी रातच्यो पेटयना. ते म्हणलें आमकां खबर ना जे कोण पळय ट्युरिस्ट चलयता ताका तूं विचार. मागीर तांकां कॉन्टेक्ट केलो तर सांगलें बीन तांकां तर कोणूच लक्ष दिना. तेन्ना हेजेर मातशें लक्ष कारण ह्यान फुडें हांगसर न्हू मोठे प्रकार घडपाचे आसा अशें म्हाका तरी दिसता. तेच्या पयलीं हेजेर एक्शन घेवपाची. गोवा 365 खातीर महेश गोयेकार, मनीषा जाधव आनी निखिल जल्मी. फोंडेच्या केटीसी बस स्टँडाची दुरुस्ती केल्या खरी पूण ती कोणाक दाखोवपाक खबर ना. टिपिकल सरकारी पद्दतीन काम जालां. मुळाव्यो सुविधा अजूनय लोकांक मेळूंक नात. लोकांचे अजूनय हालत चल्ल्यात. फोंडा बस स्टँडार प्रवाशांक गैरसोयींचो सामनो करचो पडटा. बस स्टँडा वयले सुलभ शौचालय बंद केल्ल्यान प्रवाशांक त्रास जातात. तेच प्रमाण हांगा पिवपाच्या उदकाची सुविधा ना. मुळाव्यो कसल्योच सुविधा थंय उपलब्ध ना. केटीसी बस स्टँडाचेर आशिल्ले वेगवेगळे प्रश्न सोडोवपा खातीर बस चालक आनी भागधारकांकडेन एक बसका घडोवन हाडची अशें सोशल एक्टिविस्टांनी मागला. पळयात पुराय बातमी. बॉल मारून हांगा रोड हॉटमिक्स जालो सगळें जालें. आतां मेन उरलां कितें की हांगा जे डायरेक्शन डेस्टिनेशन बोर्ड्स आसता ते आशिल्ले ते गायब जाल्या. ते कितें रिपेर करपाक व्हेल्ले म्हणटा पूण ते आजून हांगा पावना. फोंडा बस स्टँडाच्यो गाडयो सुट्टा तांचे मदीं गॅप अडेच मिनटांचे आसता फक्त. ताका लागून जाता कितें ही चट्टी आसा म्हणजे फाटोफाट ते तेंकता एकामेकाक. फाटलीय बस तेंकता 2.5 मिनटां म्हळ्यार व्हडली आनी तांकां लागून तांकां रेसी लावच्यो पडटा आनी रेसी लागून अपघात जाता लोकांचे जीव वता. तेन्ना म्हजी मागणी आसा वाहतूक मंत्र्या कडेन की तुमी जशें सगळ्याक भोंवता तशें हांगा येवचें ह्या ड्रायव्हरा कडेन ह्या पात्रांवा कडेन बसचें मिटींग घेवची की बाबा तांकां त्रास कितें आसा आनी फुडली येवजण तुमी ताका सांगची बाबा कितें तरी करून हो प्रश्न सुटावो जावपाक जाय. आतां हो हांगा रोड जाता तरी पूण जेन्ना टायम मनशाचो केन्ना सांगून येना तेन्ना म्हाका दिसता गरज आसा की जाता तितले बेगीन टायम लिमीट जो 2 बिस्मिती आहा ताची एक तुमी वाडोवन दिवची. एक 5-10 मिनटां तरी वाडोवची आनी हे त्रास जे भायल्या लोकांक जाता हे बोर्ड नाशिल्ल्या कारणान हांगा बसीकूय माल पडटा. कित्याक पॅसेंजर हांगा बस हें सुट्टा बस सोडटा म्हळ्यार बस सुट्टा हांगा. तेन्ना एकूच मागणी आसा मंत्र्या कडेन मागणी आसा जशें तुमी सभा घेता प्रचाराक गव्हर्नर सभा घेता कोपरा बैठक घेता तशें हांगा ह्या लोकां बरोबर बैठक घेवचें केन्ना तरी. कित्याक तुमी तुमकां निवडून दिल्या लोकां खातीर तेन्ना ह्या लोकां खातीर कितें तरी येवजण करच्यो. हांगा एकदां तरी 6 म्हयन्यां तरी कितें मिटींग घेवची अशी म्हजी मागणी आसा. आमच्या फाटल्यान तुमकां दिसता हें सुलभ शौचालय म्हणटा हाका सिंबल ऑफ क्लेनलीनस पूण हे कितले तेंपूच जाले बंद आसा. हांगा उदकाची सोयी ना. हांगा सगळ्या स्थानीक जे दुकानदार आहा तेंच्यांनी कंप्लेंट दिल्या की हांगा उदकाची सोय ना. फोंडा मडगांव रोडा बस चलता तेन्ना बस स्टँडार अजून एक पसून बोर्ड ना. मडगांव वचपाक हांगा जावं सावड्डे वचपाक एकूय बोर्ड ना. आनी ह्यो ज्यो आमची गाडी न्ही तेन्ना बस स्टँड जेन्ना रिपेर करपा आसलें तेन्ना गाडी आमी भायर लायताले. ते अजून पसून गाडी तश्योच आहा भायरूच दवरता. हांगा बोर्ड ना आनी ते कारणान आतां ह्यो हांगा सावळे लागून आतां गाडी आसा ती आमी हांगा दवरता आनी ह्यो आमची वचपाची ज्यो गाडी आहा त्यो हांगा भायर दवरता आमी ती सायडीन. आता लोक किती होता सकल आता वचून राहतात कोणाक विचारता कंडक्टर ड्रायव्हर विचारता
आनी सकाळ रावता सगळं वयर रावना आतां सो आतां तुमी हाका कदंबा कडेन कितें अपील करता तांकां कितें सांगूंक सोदता? कदंबा म्हणल्यार कितें जाता पयलीं आमकां हो रोड रस्तो भितर येवपाक पयलीं हें जायें कळ्ळें. त्या शिवाय कितें जाता आमकां गाडी वयर येवपाक 4 ट्रिपी जाता आमच्यो. पयलीं पणजेच्यान आयले सकयल वयची पडटा, सकलसान मागीर परती वयर येवची पडटा, मागीर परती सकयल वयची पडटा. म्हणल्यार आमकां तो टायम एडजस्ट जायना, टायम पावना. कितें जाता व्हडली 12 टायराची गाडी हेवी व्हेकल वता ते कितें जाता त्यो चडना, ते ओवरलोड आसता गाडयो, त्या कारणान त्यो चडना. आनी कितें जाता हे सायडीन सकाळच्या टायमार सामकी इतली त्रास जाता आमकां तांकां सायडीय मारपाक मेळना, कित्याक आमकां वयर सावन घुंवोन येवची पडटा. त्या कारणान आमकां सामकी इतली त्रास जाता आनी आमकां कितें करूं कितनाक जाता. आमी कितें जाता एक पावटी थंयच्यान मागीर यू टर्न मारची पडटा. ते आमचे कडेन आनी ऑप्शन ना, कित्याक आमचो वरार वता. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. टुरिझमाचे जायरातबाजीचेर सरकार कोट्टींनी मोडटा, पूण पणजे जेटीचेर बोट रायडिंग करतल्या पर्यटकां खातीर रेस्क्यू टीम ना, बोट ना, लायफ जॅकेटां ना. पर्यटकां बरोबर येवपी भुरग्यांकय सेफ्टी ना. कोणूय बुडलो जाल्यार थेट जलसमाधी घेतलो. अमित पाटकारान दाखोवन दिला. मांडवी पुलार अपघात जाल्या उपरांत काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्षान जेटी कडल्या वाठाराची पळोवणी केली. सेफ्टीचे नदरेन थंय कितें आसा कितें ना ताचो सोद घेतलो. बोट रायडिंग करपी पर्यटकांक पर्यटन खात्यान कसलीच तरेच्यो सेफ्टी दिवंक नाशिल्ल्याचे ताचे नदरेक आयले. वयल्यान जायरातबाजीचेर कोट्टींनी मोडटा. हो लोकांच्या दोळ्यांक पानां पुसपाचो प्रकार अशें ताचें म्हणणें. हो गोंय राज्याचो टुरिझम मंत्री रोहन खंवटे हो कोट्यांनी रुपया टुरिझम प्रमोशनाचेर मोडटा. आतां म्हज्या फाटल्यान जर तुमी पळयत जाल्यार ती टुरिस्टाची बोट आनी तो जेटी, ज्या जेटीचेर हे टुरिस्ट पळय जे बोट रायडाक वता, हांगा आतां आमी चवकशी केले थंय कळ्ळें आमकां की हांगा कांयच सेफ्टी मेजर्स ना. हांगा एक रेस्क्यू टीम ना, रेस्क्यू बोट ना, लायफ जॅकेट ना. फाल्यां समज जर ते टुरिस्ट जर कोणी थंय बोटीन वता आसतना जर चुकून जर पडले जाल्यार हांणी जल समाधी घेवपाची आनी ताका उपाय म्हणजे ताका आनी चान्सूच ना जगपाचो म्हणजे वाचपाचो. हे दिस इज द स्टेट ऑफ द अफेअर्स ऑफ गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. सगळ्या गोंयकारां कडेन हांव हात जोडून मागता की हांची लायकी ना आतां सरकारान रावपाची, हांकां आतां घरा धाडचें पडटलें. आनी आतां पळयात आवय बापाय वांगडा बोटिंग करपाक गेल्ली सान भुरगीं परत आपले गाडये कडेन पावसर कितली सेफ आसात ती. आतां हे रोहन खंवट्याचें टुरिझम, गोंयचें टुरिझम तुमी पळयात. आतां हे टुरिस्ट लोक एका बोटीन तेजो रायड घेवन आयल्या आनी ते आतां ऑफलोड जातले. ती आतां बायल ती देंवता, तिच्या आंगार लायफ जॅकेट म्हणटा तें ना. तो ल्हान भुरगीं पळया कितलीं ल्हान आहा ती, आनी ते बेश्टे नांवांक घातला जॅकेट. ल्हान भुरग्यांक घेवन हे वतात, हांगा सेफ्टी मेजर कांय ना. आनी ते बारीकशे राजवा कसो नायलॉनचो बारीक सुतळेक बांदून दवरला हे पोंटून, आनी त्या ल्हान भुरग्यांची एज पळयात, सेफ्टी पळयात मुद्दम हातें. हे टुरिझम, दिस इज द सेफ्टी वॉट वी आर गिवींग टू द पीपल हू आर कमिंग टू गोवा. हे रोहन खंवट्याचें टुरिझम. आतां पळयात मुद्दम बारीक मजा पळयात. हे आतां टुरिस्ट जे देंवतात ते भुरग्यांक जी ल्हान भुरग्यांक धरल्या जे पेरंट्सांनी, तांचे कडेन लायफ जॅकेट ना. त्या ल्हान भुरग्यांक लायफ जॅकेट ना. समज चुकून जर ताजो बाबड्याचो पांय स्लीप जालो ऑर समजा हे पोंटून समज जर तर स्कीड जावन गेले, कितें जालें जाल्यार हांगा डिजास्टर जातलो व्हडलो. आनी हाजी सेफ्टी कितें? हाजी सेफ्टी रोहन खंवटे घेता. म्हाका दिसता रोहन खंवट्यान हांगा येवन हें पळोवपा जाय. फक्त करोडांनी रुपया इव्हेंटाचेर मोडले म्हूण जायना. आतां पळया कितले अनसेफ ते पळया तुमी. तो तें हातीन धरून तें पोंटून ओडटा. कितले सेफ प्रॅक्टीस म्हाका दिसता ही गोंयकारांनी पळोवची. गोवा 365 खातीर विन्सर रोजारियो आनी ओमकार देशप्रभू. घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. गोंयची फामाद केरीची आजोबाची जात्राच जाली. थळाव्या भाविका बरोबर गोंया भायले भक्त वांटेकार जाल्ले.
5 दिसांचे जात्रेत दशावतारी नाटक, ऑर्केस्ट्रा, कीर्तन, बायलांचे नाटक अशा उपक्रमांचो आस्वाद घेवपाक मेळ्ळो. पळयात. आज आजोबाची जात्रा. या जात्रेक भाविक भरपूर इल्ले असत. लांबसून आमदार सो इल्ले आमचे जीत आरोळकर आणि लक्ष्मीकांत पार्सेकर, श्रीपाद नायक हे सगळे भाविक इल्ले असत. महाराष्ट्रासून भरपूरच लोक इल्लो आसा. तरी कितले दीस कार्यक्रम असता? आमचो हो कार्यक्रम 5 दीस आसा. पहिले दीस असता दशावतारी नाटक, दुसरे दीस असता ऑर्केस्ट्रा, तिसरे दीस असता कीर्तन, चौथे दीस असता बायलांचे नाटक असतले. या नाटकाक सगळे लोक भरपूर येतात खंयसून. आणि घड बी कशे घड लोकांचे मानलेले सगळे घड मानलेले घड सगळ्यांक दिल्ले असत. सगळ्यांची इच्छा आजोबा आमच्या पूर्ण करतात. सारखी सगळ्यांची कामां सारखी व्यवस्थेन जातात. जी कोणाची बायलाची एका काकणां सांडलेली आसा त्यांनी आजोबा गाराणा घातला. त्यांनी 8 दिसान त्याची काकणां मेळ्ळी. त्यांनी परत हाडून घट दिल्लो आसा आजोबा. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आणि शिवानी सांगेलकार. सप्तकाच्या शेवटाक हवामान उष्ण आसतलें. दिसाची सुरवात थंडसाण आनी धुक्यान जातली. प्रवाशांनी जतनाय घेवची, हवामान विभागाचो सल्लो. दीस वयर सरता तसो वारोय घोळटलो. कमी चड तापमानात व्हडलोसो बदल जावचो ना. आयचे तापमान 31 ते 20 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.